हरशी बशीन भोंवतले जाल्यार आमी सद्दां आमकां बोल्सान मोडचे सोदचे पडटाले. कितलेशे जण जाणट्यांक सुद्दां पयशे कितले दिवप ते सुद्दां कळनासले. पूण आयज आमी स्मार्ट सिटीचे एक स्मार्ट ट्रान्झीट कार्ड म्हणून जे तेंच्यांनी लॉन्च केला ते आमी पळयता. आनी जेन्ना हे कार्ड तुमी करतले तेन्ना तुमकां पयशे घेवन भोंवपाची गरज ना. ते कार्ड टॉपअप करपाचे आनी कदंबा बशीन चडटा जाल्यार हे कार्ड फक्त तुमी टॅप करपाचे आनी जितलो जे त्या ट्रिपीचो जे चार्ज आसा ते तितूंतल्यान मायनस जातले. हो एक बरो इनिशिएटीव आसा जेणे करून फक्त हे कार्ड टॅप करून जे तुमची टिकेटीचे फेर आसा ते तुमी पे करूंक शकता. तुमकां बोल्सान पयशे सुद्दां दवरपाची गरज ना. कंडक्टर बोवाळ मारता, अरे मोडचेच दिया. पूण हे कार्ड जाल्ल्यान म्हाका दिसता की तुमकां पयशे घेवन भोंवपाची गरज ना. कार्ड टॉपअप करा, टॅप करा आनी जाय थंय जी कदंबा बस आसा त्या कदंबा बशीन भोंवा. पूण जर हे कार्ड पळयलें जाल्यार 3 तरेचे कार्ड आसा. हे म्हाज्या हातीन आहा ते सद्या जनरल कार्ड आसा, ते नॉर्मल सगळ्या लोकां खातीर. ताच्या भायर मागीर स्टुडंट कार्ड म्हणून आसतलें, तितून स्टुडंटांक 50% डिस्कावंट आसतलो. तशेंच सिनियर सिटीजन कार्डान सुद्दां तांकां डिस्कावंट आसतलो. अशा तरेन 3 तरेचे जे कार्ड आसा ते आसतले. आनी हे जे कार्ड आसा ते तुमी गोंयभर खंयच्याय कदंबान वापरूंक शकता.